Welcome to the Garden of Glory. Peace be with you. Welcome to today's Mass readings and reflection. This is to help you listen, prepare, and practice before attending tomorrow's Mass. The readings will now be proclaimed in Konkani. जेजू क्रिस्ता सोबी प्रितीच्या भावा भयणीनो, भरमाशाची यात्रेकारां कशी एकठांय जावन देवाचे रचनेचें देणें समारंभतना आमकां हो उलो. हे पृथ्वीचेर आमच्या भौशीक घराचेर आमची नदर मारूंक आनी समजून घेवंक रचनेची निगा, नीत आनी मोग हांचेर भरवासो तिगून आसूंक जाय. हे सृश्टीची सोबयताय आमी नियाळतना हे पृथ्वीचे विलाप आनी दुर्बळांचे रडणे आमी आयकूंक आमकां एक आपोवणें. आमकां गोंयकारांक हे विलाप आनी हें रडणें पयस ना. आमच्या गांवांनी, रानांनी, नदींनी, शेतांनी आनी दर्या देगांनी ते गरजतात. सृश्टीचो सांबाळ करून फुडले पिळगेक राखणदार जावंक भरमासो दिवया. ह्या विशयाचेर आमी आज नियाळतना हे रचने लागीं समाधानान जियोवंक, दुर्बळां थंय नितीन वागूंक आनी सगळे रचने सवे दैवीक मोगाचे येवजणेक विस्वाशी रावंक आमची भासावणी थीर करुया. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या दिसा सर्वेस्पराचो फांटो जावंक पावतलो सोबीत आनी मोहिमेवंत. जमनीचें फळ जातलें इस्रायलांत उरल्यांत तांचें व्हडपण आनी शृंगार. सियोनांत उरल्यांत आनी जेरुजाल्यांत वाटोवल्यांत तांकां पवित्र म्हणटलीं आनी जेरुजाल्यांत उरल्यांत तांकां उरलेलो जमो म्हूण वळखतलीं. सर्वेस्परान नितीचे आनी निसणटणाचे शिरोंटीन सियोनाचे धुवेचो मेळ धुवन काडतोच आनी जेरुजाल्यांत रगत वारयलां तांतलें तें शार नितळ करतोच सर्वेस्पर सगळ्या सियोन दोंगरार आनी थंय जमल्यांत तांचेर देंवून येतलो आनी दिसाचो एक कूप आनी धुंवोर कसो आनी रातचो जळत्या उज्याचो पोरजोळ कसो थंय वस्ती करतलो. दिसाचें वत मारता तेन्ना सावळी दिवंक आनी वादळ आनी पावस येता तेन्ना आलाशिरो आनी आसरो दिवंक सगळ्यां वयर सर्वेस्पराची मोहिमा एक माटोव आनी तंबू जातली. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब सर्वेस्पराच्या घरा संतोसान वचुया. सर्वेस्पराच्या घरा वचुया हीं उतरां म्हज्या कानार पडतांच केदो व्हड संतोस म्हाका भोगलो. जबाब सर्वेस्पराच्या घरा संतोसान वचुया. आमी पावल्या जेरुजाल्या, तुज्या दारवंट्यांचेर आमचीं पावलां, तुजे भितर रिगले आमचे पांय. जबाब सर्वेस्पराच्या घरा संतोसान वचुया. मजबूत एकेच बांदावळीचें अशें बांदून काडलां आमचें जेरुजालें. थंयसर कुळां चडून येतात, सर्वेस्पराचीं कुळां तीं. जबाब सर्वेस्पराच्या घरा संतोसान वचुया. सगळींच म्हजीं भाव भयण आनी इश्ट, देखून अशें मागता, शांती तुका. सर्वेस्पर आमचो देव हांगा ठिकाण करून आसा, देखून तुका बरें मागता. जबाब सर्वेस्पराच्या घरा संतोसान वचुया. उद्गार. Soy सर्वेस्परा, सोय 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 सर्वेस्पोरा सोय सर्वेस्पोरा सोय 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 सोय. दोलबारांच्या सर्वेस्परा आमकां परतून एकठांय कर. तुज्या मुखामळाचो पोरजोळ आमचेर पडूं दी आनी आमकां सोडवण मेळटली. सोय सर्वेस्पोरा सोय सर्वेस्पोरा सोय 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 सर्वेस्पोरा सोय सर्वेस्पोरा सोय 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 सोय. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजू काफार नांवांत भितर सरलो तेन्ना फुडें सरून एक शोधपोतीन ताका परातून मागलें, सायबा, म्हजो चाकोर घरांत आरेन पडलेलो आसा आनी एकदमूच वळवळटा. जेजून ताका म्हणलें, हांव येतां आनी ताका बरो करतां. परतीपणून शोधपोतीन म्हणलें, सायबा, तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावो ना. एक उतर मात उलय आनी म्हजो चाकोर बरो जातलो. तर हांवूय दुसऱ्यांच्या हाता खाल आसा आनी म्हजे खाल शिपाय आसात आनी तांतल्या एकल्याक हांव सांगतां वच आनी तो वेता, दुसऱ्याक ये आनी तो येता, म्हज्या चाकराक अमकें कर आनी तो कोता. हें आयकून जेजू जबर अजाप जालो आनी आपणा फाटल्यान येतल्यांक ताणें म्हणलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, येदो व्हडलो भावार्थ म्हाका इस्रायलांत मेळुकूच ना. हांव तुमकां आनीक एक सांगतां, उदेंती आनी ओस्तोमते थावन जायतीं जाणां येतलीं आनी आब्राहाम, इजाक आनी जाकोब हांच्या सांगाता सर्गींच्या राज्यान जेवणाक बसतलीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें आमचे पवित्र सभे पासून. तिणें आपल्या जबाबदार गवळ्या उद्देशी आमचें भौशीक घर सांबाळूंक आनी फुडले पिळगेक तें भरवांशाचें एक देणें कशें दिवंक पोरजेक फुडारपण दिवंक देवा लागीं मागुया. आमचें मागणें आयकून घे बाबा, आमचें मागणें आयकून घे बाबा. राज कारभार्यां पासून सगळ्या आनी चड करून गोंयच्या राजकारण्यांनी नीत, शांती आनी पर्यावरण राखचे कायदे करूंक देवा लागीं मागुया. आमचें मागणें आयकून घे बाबा, आमचें मागणें आयकून घे बाबा. विज्ञानी, शेतकार आनी जमनीचो सांबाळ करतल्यां पासून तांचो वावर रोचणार देवाची जाणवाय दाखोवचो जावं. पर्यावरणाचो बदल आनी नाश जालोल्यान जांचेर आकांत आयला तांकां तांची अस्मिताय आनी भरवासो आमचे दयेन लाबूं म्हूण देवा लागीं मागुया. आमचें मागणें आयकून घे बाबा, आमचें मागणें आयकून घे बाबा. भुरग्यां आनी तरणाट्यां पासून फुल्लोली आनी फोडलोली सृश्टी आनी मनशाकोड जबाबदारेन वागलोलें दायज कशें आमच्या भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक मेळूंक आनी आमी गोंयच्या समुदायेच्या नागरिकांनी भरवांशाची यात्रेकारां कशीं हे दोतोरेर जियोंक आनी हेरांक देख दिवंक देवा लागीं मागुया. आमचें मागणें भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक मागणें. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी चडवणीची बरी खबर पोरगोटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून पुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोसान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोगटां पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखाणता. आमेन. नियाळ, हांव येता आनी ताका बरो करता. मातेव ओवेसोर 8:7. नियाळाक आदार. म्हजो इश्ट रेतिराचें उलोवप जाल्या उपरांत रडोन रडोन उद्गारलो, म्हज्या बापायच्या जाणटेपणार ताचो परामोस करूंक आनी काम करूंक म्हाका वीट येताली आनी भायर सरून वेतालो. तो तसोच घरांत कुसून मेलो. आयज हांव तेच पिरायेर पावलां, पूण म्हजी व्हडली सून म्हजें सगळें काम करता तें पळोवन म्हाका व्हड दूख खोंत भोगता. दूख काळजांत घेवन हांव रेतिराक आयलां. बापायचें भोगसणें म्हाका मेळोवन घेवंक खरेंच म्हाका पेकोवणी मेळ्ळी. आमचो जेजू सदांच तयार आमकां भोगसूंक आनी आमचें सगळें बरें तें करूंक, पूण आमी मात विस्वासान आनी भरवाशान ताचे सुरशी येवंक जाय, ताचे लागीं भावार्थान मागूंक जाय. आमच्या जिवितांत शतपती भशेन खालतीकाय आपणावंक जाय, कित्याक खालत्यांक देव वयर उबारता. खालतीकाय सर्गार वचपाक एक भोव मोलादीक गूण, तर आमच्या संवसारी पयणान खालतीकाय न्हेसून दुसऱ्यांक भोगसूंक आनी दुसऱ्यांची मोगान सेवा करूंक वावरूंक गरज आसा. मोगाच्या दोनया, खालतीकायेन आनी सादेपणान जिवितांत येतल्या अदृश्टांक भरवाशान फुडो करूंक आमकां धिरान भर. आमेन. Thank you for joining us on the Garden of Glory. If this message blessed you, please like, share, and subscribe. देव बरें करूं.